Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Remdesivir वखदांचो गोंयांत उणाव आसा म्हूण बरोच बोवाळ चलतालो. हें वखद कोवीड पेशंटाच्या उपचारा खातीर म्हत्वाचें. गोंयांत जाय तितलीं वखदां आसात म्हूण मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केलां. ऑक्सिजन सिलिंडराचोय इशू जाग्यार घातला म्हूण मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केलां. रेमडेसिवीर जी आसा ती आमच्या कडेन सफिशियंट स्टॉक अवेलेबल आसा. म्हणजे आयजूय आमी रेमडेसिवीर, हांवें सकाळी चॅक केला, आमच्या कडेन additional 1,000, approximately 1,500 remdesivir आमच्या कडेन फाल्यां पावता. त्या खातीर रेमडेसिवीर स्टेटीत शॉर्टेज ना. हा, ऑक्सिजनचो थोडोसो इशू आशिल्लो, तो आमी रिजॉल्व केला. आयज सांजचो पर्यंत आमी सगळे जाणांक ऑक्सिजन सप्लाय करता रिड्यूस केला की इंडस्ट्रियल ऑक्सिजन बंद करून मेडिकल ऑक्सिजन जनरेट करपाक स्टार्ट करा आनी मेडिसिनल ऑक्सिजन जो आसा पळय न्ही, तो मॅक्झिमम प्रमाणे सगळ्या हॉस्पिटलांनी आमी पावता. देशात कोरोनाच्या उपचारात रेमडेसिवीराची उणीव जावची न्ही म्हूण उत्पादन दुपटीन वाडोवपाक मान्यताय दिल्या. रेमडेसिविर इंजेक्शन का प्रोडक्शन देश में जल्दी से जल्दी बढ़े और उसकी प्राइस कम हो, उसके लिए भारत सरकार की ओर से प्रयास हो रहा है. आज के दिन में पर डे 1.5 लाख वाइल का प्रोडक्शन होना स्टार्ट हो चुका है. अगले 15 दिन में वो बढ़ा के डबल हो जाएगा, यानी कि पर डे 3 लाख वाइल का प्रोडक्शन हो जाएगा. एग्जिस्टिंग 20 प्लांट से बढ़ा के नए 20 प्लांट को भी प्रोडक्शन की मंजूरी दी गई है. अगले दिनों में हम कोशिश कर रहे हैं कि मैक्सिमम से मैक्सिमम रेमडेसिविर इंजेक्शन का प्रोडक्शन हो. दूसरा, प्राइस कम करने के लिए सभी कंपनी के साथ बातचीत किया और कल ही सभी कंपनी ने अपना रिटेल प्राइस जो 5,000 और 5,000 से ज्यादा था, सभी लोगों ने कम करके 3,350 से कम कर दिया है, जिससे मरीजों को उसका फायदा होगा.